बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. Sommeșa Băduian, Maria Chesbeadli, आणि पवित्र आत्म्यावरी ती गरबेसले नमान Marie, Curpenvărle, Sfântul Iosuveasa, Stria mită tu sădeiv, ani sădeiv tuझ्या कुशीचे फळ जेजू. बघ्यान मरिये देवाच्या Maria देवाचे माय आम्हा पापियांखातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आपले समेचे सातर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हणजे ते जाव. नमान Marie, Curpenvărle, Sfântul Iosuveasa, Stria mită tu sădeiv, ani सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. बघ्यान मरिये देवाच्या माय आम्हा पापियांखातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्यामध्ये जेलो. नमान Marie, Curpenvărle, Sfântul Iosuveasa, Stria mită tu sădeiv, ani सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. मरिये देवाचे माय आम्हा पापियांखातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माई आम्हापासून विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही फौजांच्या खातीर मागया येसुमिया भडव्यान बरी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण कष्टाने जीवनाच्या आनंदात आम्ही पावशे कृपा आमच्या अंतस्करणाने तुम्ही मागता ख्रिस्ता आमच्या सुम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या सर्वांच्या आमेन. ससनास विषय निरंतर प्रकाशांचे आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राजम खायो, तुझी कुशी जशी सरकार जाता तशीच या संसारान जाव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकादी आणि आम्ही नमान Marie, Curpenvărle, Sfântul Iosuveasa, Stria mită tu सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. बघेन देवाचे माय आम्हा पापियांखातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान Marie, Curpenvărle, Sfântul Iosuveasa, Stria mită tu सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. नमान Marie, Curpenvărle, स्वामी तुझ्या सुवासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक सगळ्या मिदिंबीर पडया सक्रमेंटांत आमच्यामध्ये येऊनच्या त्या सम्याक आम्ही मान बघून स्वागत करूया. हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Yashara la bara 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 di bara di bara di bara di bara. Hallelujah, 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 hallelujah,
Hallelujah. Come and worship royal priesthood. Come and sing. Come and praise Him. Worship Jesus, our Redeemer. He is precious. He is precious. King of glory. King of glory. Come and worship. Come and worship royal priesthood. Royal priest. Come and praise Him. Come and praise Him. Holy nations. Worship Jesus. Worship Jesus, Redeemer. our Redeemer. He is precious. He is precious. King of glory. King of Pratekne duni hatoiruban sangya. Come and worship. Come and worship Royal priesthood. royal Come and praise Him. O holy nations. Worship Jesus. Our Redeemer. Our Redeemer. He is precious. He is precious. King of glory. Come and worship. Come and worship. Royal priesthood. Holy nations. Worship Jesus. Our Redeemer. He is precious. King of glory. Exodus chapter 24, 15, 16, 17, 18. मैजे पर्वता वयर चढलो आणि एका कुप्पान पर्वत धुंपलो. सर्वेश्वराचो प्रताप सिनाय पर्वताचेर जळलो. सो दीस कुप्पान पर्वत धंपलो आणि 7व्या दिसा सर्वेस्परान कुप्पान दाम मैजे कुलो केलो. इस्रायेलीतान सर्वेस्पराचो प्रताप पर्वताच्या शिखराचेर ग्राशितल्या उज्या परी दिसलो. मैजे कुप्पान भितर सरलो. तो दोंगरा वयर चढलो आणि 40 दीस आणि 40 राती थंय रावलो. मैजे सिनाय पर्वतार सर्वेस्पराक मेळोन केला. सिनाय दोंगरार त्या देवाचो
प्रकाश पसरलो. सगळो सिनाई पर्वत प्रज्वलित झालो. त्या पर्वता सकैल असलेल्या लोकांसमेत देवाचे उतर म्हणता त्या सर्वेस्परसो प्रताप शिखराचेर ग्राशितल्या उज्या परी तिसलो तीक्ष्ण पर्जळ सकैल तावन तांणी त्या पर्वताचेर पळयला. तितलो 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 उजवाडान प्रकाशित म्हजो आणि तुझो देव या बहुपवित्र सक्रामेंतांत हजर आसा. या बहुपवित्र सक्रामेंतांत हजर आसो स्वामी. तो जावन आसा संवसाराचो उजवाड. तो जावन आसा देव ज्या देवाक मैजे त्या सिनाई पर्वताचेर भेटोंक गेलो. तो मैजे 40 दीस आणि 40 राती त्या देवा संगता ताणे तो वेळ करशिलो. आज त्या देवा संगता आम्ही आमचो वेळ ह्यो 40 मिनिटां करसूंक आम्ही आयल्या. त्या देवा मुखार आमचे जिणे समर्पण दिवंक आम्ही आयल्या. त्या देवा मुखार थोडो वेळ आम्ही बसूंक आम्ही आयल्या. आज विश्वास या उंड्या रूपार आम्ही पळयता तो तसो जेजू मैजेक भेटोंक मैजे कोणाक भेटलो तसो देव हांव आसा. हांव जो आसा तस. हांव जो आसा तस. अब्राहम इजाक जाकोबाचो जिवंत देव. अब्राहम इजाक जाकोबाचो जिवंत देव. आज देवाचे उतर म्हणता एक्झोडस 23:25 तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मातस्तुती करची आणि हांव तुमच्या कणाचेर आणि उदकाचेर म्हजो आशीर्वाद घालतलो आणि पिडाशिडा तुमचे तावन पयस करतलो. वर्ड 26 तुमच्या देशाच्या स्त्रियांचो गर्भपात जावचो आणि तांचे पैकी कोणच वाजडी उरची ना. हांव तुमकां परिपूर्ण आवक दितलो. हांव तुमकां परिपूर्ण आवक दितलो. आज त्या सोम्याच्या हातान आमची जिणी समर्पण दिवन दोन्ही हातोय रूपान परत एक पटी त्या सोम्याक आराधन करून गवया. Come and worship royal priesthood. Come and praise him, you O holy nations. Sangya. Come and worship royal priesthood. Come and praise him. Come and praise. जेसू तुझ्या मुखार आसा. Worship Jesus. Our Redeemer. He is precious. King of glory. Come and worship. Royal priesthood. Come and praise him. You, O holy nations. Worship Jesus. Our Redeemer. He is precious.
King of glory. King of glory. आमचो उजवा हात आम्ही वयर उबारया. आमचो उजवा हात आम्ही वयर उबारया. देवाचे उतर एक्झोडस 23:35. तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची आणि हांव तुमच्या खणाचेर आणि उदकाचेर म्हजो आशीर्वाद घालता म्हणटा सोमी. आज हे उतर क्लेम करया. सांगया सोम्या जेजू, आज आम्ही तुझी स्तुती करता सोम्या. सोम्या जेजू, आम्ही तुका आराधन करता सोम्या जेजू. सोम्या जेजू, आम्ही तुका महिमा दिता सोम्या जेजू. सोम्या जेजू, आज आमच्या सगळ्या काळजात धांवन तुझी आम्ही स्तुती करता सोम्या जेजू. आमच्या सगळ्या सक्ते आम्ही तुझी स्तुती करता सोम्या जेजू. आमच्या सगळ्या जाणवायेन आम्ही तुझी स्तुती करता सोम्या जेजू. आमच्या सगळ्या चिंतनांनी आम्ही तुझी स्तुती करता सोम्या जेजू. आमच्या जिणेच्या हर एका मेटामेटांनी आम्ही तुझी स्तुती करता सोम्या जेजू. सोम्या जेजू, आज तुझ्या उत्तराप्रमाणे आज आमच्या खणाचे आणि उदकाचे तुझे आशीर्वादान देवून येऊ दे. आज आमच्या राष्ट्राच्या खणाचे आणि उदकाचे तुझे आशीर्वाद देवून येऊ दे. आमच्या कुटुंबात आम्ही येऊच्या खणाचे, जेवणाचे, उदकाचे तुझे आशीर्वाद देवून येऊ दे. आज आमच्या समोरा तुझे आशीर्वाद देवून येऊ दे. आमच्या फिरगजेन तुझे आशीर्वाद देवून येऊ दे. देवून येऊ दे. देवून येऊ दे. देवून येऊ दे सोम्या. देवून येऊ दे. बहु मोगळा सोम्या जेजू. ये सोम्या सक्रमेंटात शिव्या उंड्या रुपारसच्या मुजा जेजू. आज आमच्या जीवितान असले हर एक उणेपण तुझ्या हातान समर्पित सोम्या. हर एक कष्ट तुझ्या हातान समर्पित सोम्या. सोम्या जेजू, आज या सक्रमेंटात धांवन या लयनीर असल्या आमचेर तुझ्या भुरग्यांचेर तुझी दयाळ दिश्ट घाल सोम्या. जेजू, तुझे आशीर्वाद आज आम्ही अनुभव करू शकत सोम्या. अनुभव करू शकत सोम्या. मॅथ्यू 4:23 सोम्या जेजू, कितले जण पिढे असताना तुझ्या लागी हाडले त्या हर एकल्यांक तुवें गुण केले. हर एक दिवसा तुवें धांवडायले. हर एकल्याच्या जिवितान आशीर्वाद तुवें व्हळयले सोम्या. आज सोम्या जेजू, तुझ्या मुखार आम्ही तेच तुझी भुरगी तुझ्या मुखार येयला सोम्या. तुझी आशीर्वाद आम्ही जोडेशे कर. आज सोम्या तुझे उतर सांगता तुझे आज तुझी स्तुती करतना सोम्या आमचे पिढा शिडा तू पयस करताय म्हणून सोम्या जेजू, आज या घडये तुझ्या हातान समर्पिता. आज आम्ही तुझ्या हातान समर्पिता. आमच्या या लायनीर कितले जण आसात, पिढे असतात, त्या हर एकला पिढे असतात तुझ्या समर्पिता. दोन्ही हात आमच्या वयर बारया. दोन्ही हातात आमच्या वयर बारया. एक घडी बोर घट्ट तळ्यान त्या सोम्याक स्तुती करया. देवाचे उतर म्हणता एक्सोडस 23:25 परत एक पटी. आज देवाचे उतर म्हणता तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाचे मात्र स्तुती करची आणि हांव तुमच्या खाणाचेर उदकाचेर म्हजो आशीर्वाद घालतलो आणि पिडा शिडा तुमचे तन पयस करतलो. पिडा शिडा तुमचे तन पयस करतलो. त्या सोम्याची आम्ही स्तुती करतना आमची पिडा शिडा गुण जाता. कोणाक हातांनी इचिंगचे समस्या आसा तर इचिंग सांगून एलर्जी आसा, इचिंग स्किन एलर्जी सोमी या घडये स्तुती करतना स्पर्श करनासा दोन्ही हात वयर घट्ट तळाने घडये बस स्तुती करया. हालेलुया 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 Hallelujah, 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 तुझ्या बसवणे
प्रमाणे सम्या तुझ्या बसवण्याप्रमाणे सम्या जेसो आज सम्या जेसो आज तुझी कृपा देवय सम्या जेसो याला कितलेच ना भुरग्याच्या देण्यापासून लागून असं सम्या भुरग्याच्या देणे फव कर सम्या भुरग्याच्या देणे फव कर सम्या आशीर्वादाने भर आशीर्वादाने भर आशीर्वादाने भर आशीर्वादाने भर आशीर्वादाने भर हालेलुया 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 रिया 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 हालेलुया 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 जेसू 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 हालेलुया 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 थैंक यू जीसस थैंक यू जीसस थैंक यू जीसस ये नारासिया Svetya Agarsiya Bogursiya Achanava Dachanava Arasiya Arasiya Jesus Samya Jesus Samya Moladikto Moladikto Rai Maimezo Rai Maimezo Yeun Arasia Yeun Arasia Shrestya Sakar Shrestya Sakar Hokorsia Hokorsia Tacha Navak Tachanava Karasia Karasia Jesus Samya Jesus Moladikto Rai Mahimeso Toni Hatairu Sangya Hallelujah Hallelujah Jesus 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 Hallelujah Sing kariya Hallelujah Kodla tala Aliki gatti tala Hallelujah Hallelujah. Hallelujah Jesus Jesus Doni Hyderabad Jesus Jesus Jesus, Jesus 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 Nikadibor Santravya Sacramentals la Jesuची आमची दिस्ट कंसोव्या Sacramentals la Jesukus sami pळून रावया तो कास आमच्या दोळ्या आम्ही दांप्या
मैजे सिनाई पर्वतार 40 दीस आणि 40 रात या सौम्याच्या हजरपणा केला. देवाचे उतर म्हणता मोइजेची गावात समेत बरच जळताले. लोकाक ताचे मुखामळ पळप जायनातले. मैजेन ताचे मुखामळ धांपून घेतले. तितलो परसळ त्या सोम्याच्या हजरपणात गेल्ल्या त्या मैजेन भोग केलो. आमच्या बेजारायेन, आमच्या इरारायेन, आमच्या सर्वणेंत जावं पुरो आमची मुखामळा बावून गेल्या. अन्नाचे मुखामळ बावून गेले. निंदा ऐकून बेजारायेन बुडले. अन्ना देवाच्या हजरपणान गेले. देवाचे उतर म्हणता देवाच्या हजरपणात जावन तिने फाटी वसचे जाल्यार तिचे मुखामळ परसळटले. अन्नाचे मुखामळ परसळशे केल्लो तो सोमी तुझ्या मुखार आसा. तो जेजू तुझ्या मुखार आसा. एक घडी भर बायले सगळे विसरून सोडा. डोळे तुमचे धांप्या. दोन्ही हात काळजाचे दवरया. विश्वास या जेजू तुझ्या मुखार आसा. दीक पातयेनेन दृढ पातयेनेन त्या सोम्या लागी उलया. तो जेजू हर एकल्याने उलयला ऐकता. हांवें उलयल्लें मात्र न्ही. या खंयच्याय व्हडल्या प्रेशरान उलयल्लें मात्र न्ही. जेजू कोणाचो सुबेपारो करिना. एकल्याचे मागणे तो ऐकता. Psalm 80:7 दळबरांच्या सर्वेस्परा आमकां परतून वयर काड. तुझ्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांको दी आनी आमकां सडवून मेळटले. ते सोम्या लागी सांगया. सोम्या जशे मोइजेचे मुखामळ परजळशी केले, अन्नाचे मुखामळ परजळशी केले, जेजू आज मुझे मुखामळ परजळशें कर. मुझे मुखामळ परजळशें कर. सुमार 13 वर्सां आदी एकल्या भयणीन म्हाका फोन केल्लो. 14 वर्सां आदी एका भयणीन म्हाका फोन केलो बँगलोरता. मस्त दुखेस्त आसली. हर एकल्यानी तिका सांडिल्लें. हर एकली ती
बेपारवा करताली, दुःख येताली, हांव तिका एकच सांगलें, वच आणि बस जेसूच्या पांयांतळा, बस सख्रामेंता मुखार आणि सख्रामेंतांत असल्या जेसूला घेऊन ये. जेजू तुका उडास काडटलो, तुवें कोणाक पुरा बगसूंक आसा. एकल्यांक काळजांतान बक्षी, एकल्यांक काळजांतान बक्षी. आज जेजू तुझे मुखामळ परजलशें करतलो. ती बहीण गेली आणि त्या सोम्याच्या हालसरपणान बसले, एकल्यांक बक्षिले, एकल्या बसत मागले. आणि ताच्या उपरांत तिने म्हाका फोन केले. तिचे कडेन उलयच आसल्यार एक विशेष अनुभव, त्या पवित्र आत्म्याचो स्पर्श इतलो बळवंतरान तिका जाल्लो की आग थंड जाल्ल्या परी पवित्र आत्मो विशेष स्पर्श दिवन आसलो. आज मोगाच्या भावा, मोगाच्या भयणी, आज जेजूच्या मुखार हांव आनी तूं आसा जाल्यार हांवें आनी तुवें कसो अनुभव करूंक जाय. त्या सोम्याकच पळोवन रावया आणि त्या सोम्या लागीं आमी उलया. भोव मोगाळा सुमिया, उंड्या रुपार हजार असच्या म्हज्या अदीक वर्त्या महोन्नत परमोन्नत देवा, तुजो मोग करूं आमी तुजो मोग करता म्हूण सांगूंक तुवें आमकां आज फावो केलें. आयचो दीस आमकां तुवें दिलोय अर्गां दिवंक. आज वर्त्या रितीन तुका अर्गां दिवंक तुझ्या भोव भगिवंती अंकवारी माये खातीर, तुझ्या आवय खातीर, तुझी आवय पवित्र आत्म्याची मिस्तीक पतीण तुका ह्या संवसारांत येवं, देवाच्या शब्दाक आपल्या गर्भांत काण घेवन देवान मनशा कडेन केल्लो तो सल्लो, हांव तुमचो देव जातलो, हांव तुमचो बापोय जातलो, तुमी म्हजी भुरगीं जातल्यात म्हणलो सल्लो करूंक मोरये मायेन तिका तिचेंत समर्पण केलें. सुरेस्परा देखून आमी लदिनेच्या वेळार म्हणटा सल्ल्याच्या आर्का, तो सल्लो केल्लो देव आर्क म्हणल्यार तुजे थंय जियेलो, तुज्या गर्भांत जियेलो, 9 म्हयने रावलो. आनी तुवें भोव मोगाळी माये, जेजूच्या माये, आज आमी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखार सर पडोन अर्गां दिता. पवित्र कॅथोलीक सभेंत आमकां तुवें रचयल्ल्या खातीर, आमकां ह्या भावार्थांत थीर केल्ल्या खातीर, आमच्या पुर्वजांनी हातांत कोंत काणगून ती नामान मरी म्हणून
नमान मरिये म्हणून मान कर्ण आमचे संत हांगा शरण पवयल्ल्या खातीर आमी अर्गां दिता. भोव भगवंती अंकारी मरिये, आंज पडव्यान गब्रियल पडव्यान येवन तुका सांगल्या वेळार परमोन्नत देव तुजेर सवळी घालतलो आनी तूं परमोन्नत देवाक प्रस्तुत जातली. आनी तुवें म्हणे तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे तें जावं. देवाचो शब्द मनीस जालो आनी तो देवाचो शब्द मनीस जालो म्हणून पातयेल्ली आमी समेस्त हांगासर तुजे मुखार आसा. हे देवाच्या शब्दा, उंड्या रुपार बदललेल्या देवाच्या शब्दा, मरिये मायेच्या गर्भान 9 महिने रावल्ल्या देवाच्या शब्दा, मरियेक संपूर्ण पवित्र केल्ल्या देवाच्या शब्दा, त्या मरियेन तुजो मोग केलो. कवणेन जावन कुर्सा पर्यंत तुजो मोग केलो. पिलाताच्या राजांगणात जावन कालवर पर्यंत तुजो पाटलाव केलो. आणि त्या कष्टामध्ये, त्या सर्व दगदणे मध्ये तो कुरिस्काण घेवन तू चलताना मनशा पळसो तुवें कितलो मोग केलोय म्हणून मरिये मायेन पळयलें जेजू. देखून ती मरी माय कुर्सामळी राखून रावली आणि संतोषली. त्या 7 शब्दांमध्ये एक शब्द तुवें विचारलोय म्हजे खातीर, बापा तांकां बक्षी. आणि तुवें म्हळें जेजू ही तुजी आवय, आणि जेजूक तुवें सांगलां हे तुजें बाळ, हे तुजें भुरगें, हे तुजो भुरगो. केदें व्हरतें भाग आमचें जेजू. तुज्या मरिये मायेक त्या कुडीक कुसाडाय दिनसो म्हणून तिका कुडी आत्मे समेत सरकार वेले म्हणून इगर्ज आज पवित्र बलिदाना वेळार उल्लेख करता. हो शब्द तुज्या आवयक, तुज्या आवयच्या कुडी कुसाडाय लागोंक तुवें सोडली नाय. देखून तुवें तिका कुडी आत्मे समेत सरकार वेले म्हणून आमकां इस्रायल परजेक पदकाच्या गुलामपणांतले स्वतंत्र दिल्ली मरी माय आज भारताच्या स्वतंत्र मेळिल्ल्या दिसा तिका एक मान आसा. भारताक स्वतंत्र मेळ्ळें तरी आमी आनीक थोड्या गुलामपणांत अडसात. पूण मरिये मोगाळी माये तुवें आमकां पुर्तें स्वतंत्र जोड दिलें. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत जल्म दिवन सोडवणदार जल्मालो, सोडवणदार आयलो, आमकां सुडका दितलो आयलो, सुडका दितलो देव आमचे थंय जियेता. मरिये मोगाळी माये आमी तुजो कितलो मोग करूंक आसा. कितली महान तुजी सकत. खावणेन तावन कुर्सा पर्यंत जेजूचो मोग केल्ल्या मरिये मोगाळी माये आमचें जिवीत तितलेंच तुज्या जल्मांत हांव जेजू तूं मरा पर्यंत कितें तुवें आमकां सांगलां ते आमी करूंक आसा. देखूनच मरिये तुवें खाना शहरांत म्हळें, खाना शहरांत उद्गारली सांगून ताणें सांगिल्ल्या बरी करा. देखून जेजू न्हू सोदोन आयिल्ल्या तू जेजूक सोदोन आयिल्ल्या तुका आनी शिसांक जाप दान दिली. कोण म्हजी आवय, कोण म्हजे भाव, कोण देवाचे उतार ऐकतात, पाळतात आणि त्या प्रमाणे जियेतात ती म्हजी आवय, ती म्हजी भावंडा म्हणून. कितलो सोबीत संदेश हे देवाच्या शब्दा, हे देवाच्या उतरां दिताय. देखून आमी व्हड पातयेणेन संपूर्ण आमचे समर्पण तुका करता. आयच्या दिसा मरियेच्या स्वर्गरोहणा दिसा मरिये मायेक आमी आमच्या कुटुंबाची धनीन आनी राणी म्हणून स्वीकार करता. कित्याक खंयसर तूं आसाय थंय मरी माय आसली, बेथलेहेमान ती आसली, काना शहरांत अजाप करतना थंयसर ती आसली, कुर्सामळी ती आसली. देखून जेजू हर एकल्यानी आमच्या कुटुंबांत तुका दवरूंक आसा. तुजे सांगाता तुज्या आवयक आमी दवरूंक आसा. कित्याक मरी माय धैर्यादीक स्त्री, संत भक्तांचो उल्हास, मार्तिरांचे धैर्य,
त्या मोरये मायेक आमी आमच्या कुटुंबाची धनीन आनी राणी म्हणून स्वीकार करूंक आसा. देखून हो सोबीत कंतारांत गायता आमी, मोरी आमची राणी सर्गार सोडून वेता, सर्गीचो दळबार तिचे मुखार सरपडता. आज आमी तुका नमस्कार करता माये, आनी आमी सोमेस्ता आमची कुटुंबां तुका समर्पिता. कित्याक मोरी माय पवित्र आत्म्याची मिस्तीक पतीण. हर एक कॅरिस्मॅटीक संचलन सगळ्या संवसारार वावुरचें संचलन कॅरिस्मॅटीक पवित्र आत्म्याच्या फळांनी आनी देण्यांनी वावुरचें कॅरिस्मॅटीक संचलनाक मोरये तुजो आदार जाय. तुका पयस दवरून या तुका भितर काणगे नासतना वावुरच्या सर्व मागण्या जमत्यां खातीर हांव मागता आयच्या दिसा तुजेतान पयस गेल्ल्या कॅथोलीक पवित्र सभेन जल्मून बावतिस्म काणगेवन क्रिस्म येवकरिस्त प्राजिताच्या सक्रामेंतांत बेंतीण घालन तुजे सांगता जियेल्ली आज तुजेतान पयस गेल्यान तांच्या भुरग्यांच्या जिवितान तुका जागो ना. तसली कुटुंबां आमी बचाव करूंक आसात. तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान सांगिल्लें, म्हज्या अधीन दिल्ल्या कोणाकच होगडायना, ते मिसांव आमच्या हातांत आसा. मोरये मोगाळी माये, हेंच तुवें म्हणलें, ताणें सांगिल्ल्या बरी करा. तो कितें सांगता तें करा. जेजू तुवें आमकां सबार संगती सांगल्याय. मोरये स्वादार काणगून आमी उडास करन आमी मागोवंक आसा. मोरये मोगाळी माये, जेजूच्या माये संवसाराच्या कोनशा कोनशांनी आसच्या क्रिस्ती परजे खातीर आज आमी मागता. संवसार पाश्चात्य गांवांनी गल्फ राष्ट्रांनी जिवनच्या आमच्या भारतीय लोकां खातीर हांव मागता. कितलेय कश्ट येवन दीत, कसली आनमारां येवन दीत, तुज्या पुता जेजूचो ताळो खबर नाकात, भिये नाकात, विश्वास सांडी नाकात. म्हजेर विश्वास दवरा, म्हाका पाटयिल्ल्याचेर विश्वास दवरा म्हणलो संदेश स्वीकार कर. आमी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची जिवंत ताबेरनाकलां जावन वावरूंक कुशी व्हरता माये. आमकां तुजो आदार जाय. देखून आमी सदां नामान मोरये सांगता म्हणची भगेवंती मोरये, देवाच्या माये, भोव पवित्र आत्म्याच्या मिस्तीक पतिणी, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन म्हणून तुका सांगता. तुज्या सांगातपणाक अशें हांव जेजूचो मोग करूंक आमकां शिकय माये. हेंच आमची विनवणी तुजे कडेन. सगळ्यां खातीर हांव इच्च विनवणी करता. हे मागणी आयकतली आमी सोमेस्ता. माये, तुजी भुरगीं तुवें मिसोवन काडिल्लीं, तुज्या पुताक जिवंत दवरूंक आमकां तुवें एक मिसांव दिलाय. आमकां तुजो आदार जाय. आमेन. शुभांदर बरलियर विशेष सरान आमचे दोन्ही हात वयर उभारया. या दिसा विशेष सरान आमचो भारत राष्ट्र स्वतंत्र जाल्लो देश सगळे भारत आज संभ्रमता. आज आमी आमच्या सगळ्या भारत देशापासून मागोवंक जाय. जसिबान सांगले परी आमच्या भारताक स्वातंत्र्य मेळोवन 50 वर्सां वयर जाली, तरीकी अजूनही आमी थोड्या बंदडेत आसा, थोड्या गुलामपणात आसा. आज आमी सनेणाव आमी खंयच्या देशेन वचून आसा म्हणून आज आमी मागोवंक आसा. जशें जसिबायन सांगलें, कोंत खाण घेवन कोंत उबारून आमी हर एका दिसा आमच्या राष्ट्रापासून वावरूंक मागोवंक आसा. आमी केवळ राजप्रतिनिधींक बुरसाल्यार पावना. वी डोंट हॅव ऑथॉरिटी. आमी तांच्या पासून मागोवंक आसा. त्या वेळा आमकां ऑथॉरिटी मेळटा. आमी तांच्या पासून मागोवंक आसा. आज दोन्ही हात वयर उबा सांगता म्हणून
मरिये मायेच्या हातात स्वर्गा सडून गेल्या, स्वर्गारोहण झाल्या त्या मरियेच्या हातात आमचो भारत देश समर्पण दिलो. सांगात म्हणून 3 पटी नमान मरिये घट्ट धरा म्हणगे नमान मरिये मरिये कुर्पेन भरले कुर्पेन भरुले तुम्ही तुझे सवय आसा देव तुझ्या सवय आसा. स्त्रिया स्त्रिया भितर तू तू सदैव सदैव आणि आणि सदैव सदैव तुझ्या कुशीचे तुझ्या फळ जेजू. कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवते मरिये माये देवाचे माये आम्हापासून नदी कर आता आणि आमच्या पापनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये भरले तुम्ही तुझे सवय आसा स्त्रिया भितर स्त्रिया भितर सदैव तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुर्पेन भरले सवय आसा स्त्रिया भितर तू सदैव सदैव तुझ्या आणि कुशीचे सदैव जेजू. फळ तुझ्या कुशी. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये देवाचे माये आता आणि पापियां आमच्या खातीर मरणाच्या विनंती वेळार कर आमेन. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सगळ्या भारतान इतल्या जाग्यांनी अजूनही इगर्जेचेर हल्लो चलून आसा, जगदोणी चलून आसा. याजकान धर्मणी मास्टरांक या विंगड देवाची सेवा करतल्यांक आज थंय धरते आसात, फसयते आसात, जैलान घालते आसात, केस करते आसात, टॉर्चर करते आसात. कितले जाग्यांनी अजूनही मणिपुरांत अजूनही आमचो क्रिस्तांव लोक कश्टन आसा. अजूनही भारताच्या नाना त्या जाग्यांनी ओरिसा तसल्या जाग्यांनी अजूनही लोक कश्टन आसा. आज विशेष रान मागया जे कोण सगळे दगदूक मुखार आयलात आज तांचे मन परिवर्तन जावचे पासून मागया. तांचे मन परिवर्तन जाऊ दे. सगळे ख्रिस्त विरोधी संघटना तांचे मन परिवर्तन जावचे पासून मरिये माये मुखांत समर्पण दिल. परत 1 पटी परत 3 पटी नमान मरिये सांगाता मला म्हणया नमान मरिये कुर्पेन भरले तुम्ही तुझे सवय आसा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये पापियां खातीर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुर्पेन भरले तुझे सवय आसा स्त्रिया भितर तू सदैव सदैव कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये पापियां खातीर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुर्पेन भरले तुम्ही तुझे सवय आसा स्त्रिया भितर तू सदैव जेजू. परत 1 पटी आमच्या दोन्ही हात वयर मागया मरिये मायेच्या मस्तके मुखांतर मागया हा सक्रामेंतान चला जेजू लागी सगळ्या संवसारार बरी खबर जेजूची बरी खबर विस्तारच्या पासून अजूनही कितल्या लोकांक जेजू विशयान कळीत ना. आमच्याच भारत देशात अजूनही कितल्या लोकांक जेजू विशयान कळीत ना. कितल्या लोकांक जेजू पटलाव करूंक जाय पूण समाजाक भियेतात. कितले जणांक आनीक कन्फ्युजन आसा जेजू लागीं गेल्यार म्हाका तो कितें म्हणटा गे तो कितें म्हणटा गे जेजू तांचो देव न्ही गे आमचो देव न्ही गे. आज तांचे सगळे मिसअंडरस्टँडिंग पयस जावचे पासून दोनी हात वयर परत 1 पटी नमान मरिये 3 पटी म्हणया
नमान मरिये पेन भरले समेत सगळ्याचा प्रिया मित्र तू सदी तुझ्या कुशीचे जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये पापी खात्री कर यांच्या मरणाच्या वेळा नमान मरिये पेन भरले समेत सगळ्याचा प्रिया मित्र तू सदी हे सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये पापी खात्री कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा नमान मरिये पेन भरले तुझे सुगायचा ते आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू ते मरिये अच्छे माई आम्हा पापिया खात्री कर आणि आमच्या मरणाच्या वेळा इकडे भोर माग्या याने कितले जण या युट्यूबाचेर म्हाका आयकोन आसात सगळो दीस हे म्हाका आयकतात कितले जण झूमाचेर आसात कितले जण या लायनीर पिडेस्त आसात फायनान्शियल प्रॉब्लेम कितले जणांचे कामाचे समस्या आसात कितले जणांचे बरे डेलिव्हरी पासून मागून आसात भुरग्याच्या देण्या पासून मागून आसात प्रपोजला पासून मागून आसात कितले जणांचे जाग्याचे समस्या आसात कितले जण तांचे जाग्याचे केस डिझॉल्व जावचे पासून मागून आसात दोन्ही हात वयर एक घडीभर घट्ट त्याला स्तुती करूया हालेलुया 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 शिरा बरदी बरदी शिरा बरदी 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 शिरा बरदी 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 शिरा बरदी या शिरा बरदी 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 सुमिया सखावतान बोले तुझे दया देश तुझ्या भुरग्यांचेर घाल तुझ्या या भुरग्यांचेर घाल येसू मिया जेसू तुझे दया देश घाल या तुझ्या भुरग्यांचेर आज विशेष हर एका पिढे सका फायनान्शियल प्रॉब्लेम असल्या आज ऋणार कितले जण लोन फारी करूंक जायना कितल्याना कामाची समस्या आसा कितल्याना एम्प्लॉयर फसयला कितल्याना विजाची समस्या आसा कितल्याना इंडेमिनिटी मेळना कितल्यानांक रिलीज मेळना देवा ते हर एकला समर्पिता कितल्याना एजंट फसयला देवा तांकां समर्पिता कितल्यानांक हार्ट अटॅक जाला कितल्याना स्ट्रोक जाला कितल्याना बेड रिडन आसात आज देवा तांची काकूळ कर देवा आज जाग्याच्या समस्या हर एका भाऊ बहिणीची तू काकूळ कर याला कितले जण विंगड पिटिशन घेऊन मागून आसात देवा आज तांचे आशीर्वाद घाल आज कितल्याना बर्थडे एनिव्हर्सरी सेलिब्रेट करन आसात तांचे तुझो आशीर्वाद घाल सोम्या सक्रमेंटांत असल्यार जेजू आम्ही तुका आराधन करता आम्ही तुका महिमा देता आम्ही तुझी स्तुती करता आमची तकली आम्ही बघूया आज त्या सक्रमेंटांत असल्या जेजू लागी मागया जशे अन्नाचे मुखामळ परजळले आणि देवाचे उदर म्हणता परत केलेच तेजे मुखामळ खतीन बावुरले ना आज आम्ही ताचे लागी आयल्या ताच्या हजरपणात आयल्या आज या घडये आमचे मुखामळ तशेच परजळून आसा कित्याक आम्ही दैवीक उजवाडा लागी आयल्या उजवाड आमच्या संगत सदार मध्ये आमकां चलोन व्हरून दी ओ सॅक्रमेंट मोस्ट होली O sacrament divine, all praise and all thanksgiving, every moment all thine. praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, O sacrament divine, all thanksgiving praise and all thanksgiving be every moment thine. Amen. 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 Praise the Lord. Praise Lord. Praise the Lord. देव बरे करो लास्ट मोमेंटाक म्हणून येवन सक्रमेंट शारात you, सलाम केल्ल्या खातीर आनी बरी मेसेज आमकां तुवें दिल्ल्या खातीर Thank you, Ba. Thank you. Praise the Lord. Thank you. God bless. सगळ्यां खातीर मागया सगळं मस्त मागण्याची गरज आसा मस्त इतली मागण्याची गरज आसा की आता आमकां कळला मागण्या म्हळ्यार कितें मागण्यान कितलें बळ आसा